आमचे गेलेले प्रितीचे कोका उकरी कश करचे म्हणून पळया. हांगा 250 ग्राम कूक काढतसा. कुकाचे सॉल काडचाक एक उदकान तू 1 घंटे म्हणू अशी हातान काढीत आणि एक चिल्लान घालून नेल्यार धाडून ताचे सॉल काढीत. हांव हांगा कूक 1 घंटो उदकान ती म्हणू एक स्पूनान तू ताचे सॉल काढतस. 15 मिनिट भितर जाता सुलाभ असा. कूक कुकरान ते एक बिगल काढू काडचे काही सुलाभ जाता म्हणता ती जाल्यार ताजे फ्लेवर पुरा वता तशी एकेकाची स्पूनान काडतास. हांव 4 वळा धुला कुकान तू मस्त राम असता तशी सिंधूच कशे फुडें धुवचे मस्त इम्पॉर्टंट. स्लाइस कोण घेऊन सपरू सिंधूचे शिंदिलाल कूक उदकान घालका ना जाल्यार काळी जाता. आता फंड घाल घेवया. हांव हांगा लोकणा कायली यूज करतास. लोकणा कायलीन फंड घाल्यार लायक फ्लेवर दिता. 2 टेबल स्पून नारळ तेल, अर्ध टीस्पून सासम, चड तिखसाण नाक म्हणून हांव हांगा ब्याडगे मिरसांग काडतास. ताजी बी पुरा काडतास. अशी केल्यार ते कूक खातना मस्त बी मेळनात. एक करबेव हाय फ्लेमार चालचे. हांव कूक कशी घालतास पळय ती. मुळान तू राव असता तशी गाळ काडका. 1 टीस्पून मीठ घालून समची चलचे. कुकाचे लायक फ्लेवर जाय जाल्यार ताका थोडे उदक मात्र घालचे. हांव हांगा 1/4 कप उदक मात्र घालतास. सना उजी करून घेवन बावडी धांकून ते मऊ जावचे शिजोवचे. 5 ते 10 मिनिट लागता. आपूण पळय ती मऊ जाला. लोकणा कायलीन तू फंड घाल्यार चिकीची काळी जाता कूक आणि टेस्ट मस्त लायक जाता. या हांव स्टीला कायलीन तू फंड घालला धवे असं पळय ती. मेगेल अम्माल घरान तू सोय घालता ती मेगेल बामणाल घरान तू सोय घालना ती. तशें हांव सोय घालतना हांगा जावं जाल्यार थोड्याची सोय घालयत. ह्या रेसिपी त्या जनांक पावता. आमगेल विंगड मोस्ट व्ह्यूड रेसिपीज हांव कमेंटान दिता पळय ती. आमचे वासरीक सबस्क्राईब करेन ती. थँक्यू बाय टेक केअर.